हांव उसगांव गांवचे पंचायतीचे पंच वॉर्ड नंबर 4 वॉर्डबाग म्हणून म्हजो पळय वाडो आसा ते उदकाची सामकी प्रॉब्लेम जाता। फाटल्याक आमी अशीच कंप्लेन केली, उदक आमकां परत सारकें आयलें। हे 4 दिसांक आमकां तें उदकूच ना। आमी जो पळय उदक सोडटा ताका कॉल केलो, तो म्हणपाक लागलो कितें तरी वाल कोण रातचो हे करता, चालू करता, बंद करता। आमी आतां PWD कडेन आयिल्ली, तर यशराज कुंटलपी म्हणून जी आसा ताणें आपूण सांजे विजीट करता म्हणून सांगला आनी इशू सॉल्व करता म्हणला। आमी इतलेंच मागता की हांकां 4 दीस जाले आतां सामको उदकाचो थेंब ना, बाबी भुरगीं बाळां आसा कशें कितें करतलीं म्हणून आमी आज हांव पंच तांकां घेवन सगळ्यांक PWD कडेन आयिल्ले आसा। सो आता अशेंच तुमकां ह्याच 4 दिसांक म्हाका हेच्या पयलीं प्रॉब्लेम जाता? पयलीं आमकां फाटल्या तेंपार प्रॉब्लेम जातालो, खूब जातालो। मागीर आमी अशीच कंप्लेन केली, मागीर येवपाक लागलें उदक। आतां थोडे थोडे करून आतां 4 दीस जाले सामकेच बंद, एकदम बंद जावना। पयलीं थोडे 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 करून रातचे 12 1 बीन थोडे, आतां 4 दिसांक जाल्यार सामकेच उदकाचो प्रॉब्लेम जावपाक लागलो, थेंबूय येनालो। सो तो कितें म्हणटा, मेजर कितें इशू आहा म्हणटा? तेच ताका पळय म्हणून सांगला आमी। आतां जेईक सांगला मेजर इशू आसा, कितें आसा तें पळय, कित्याक दुसरे लायनीक प्रेशरान उदक येता, हांच्याच लायनीक उदक येना। ताणें सांजचे विजीट करता म्हणलं, नाजाल्यार परत मागीर फाल्यां परत येतलो। हेज्या पयलीं असोच प्रॉब्लेम जालो न्हू? प्रॉब्लेम हांच्याच वॉर्डाक प्रॉब्लेम जाता, एक लायनीक बरें उदक येता, एक लायनीक येना। म्हणून हांवें तांकां फाटल्याक कंप्लेन केली, पायपलायनीक फॉल्ट आसा, वाल कितें आसा न्ही, आमी जाल्यार तुमकां सपोर्ट करतात, पूण मातशे इशू सॉल्व करून दियात म्हणून। फर्स्ट ऑफ ऑल हांवें चार्ज आसा पळय ती हालींच घेतल्या, 1-2 दीस जातले चार्ज घेतल्या। ओके। सो जी कितें प्रॉब्लेम आसा पळय तुमचो त्यो हांव पळयता आनी तेजें एक्शन घेता। आयज सांजचो हांव सायडीर सुटार येतलो, तेन्ना तुमी रावूं शकता। ओके ओके। तरी उपरांत हांव तुमकां कितें सांगूं शकता। बरें। आतां सद्या तुमचें इन्स्पेक्शन करता। हय, इन्स्पेक्शन करतलो।